एक गांवचें नांव आसता, मोरजेचें नांव आसता, नाजाल्यार आनी खंयचें नांव आसता, तें नांव व्हड जावपाक जाय, तें नांव खंय तरी कमी पडपाक जायना, हो तातूंत भितरलो एक उल्लेख आसता. आनी म्हाका दिसता मंदार बाब हाणें सगळ्यांक येवकार करचें आनी ताजें उलोवप करचें ह्या प्रेजेंटेशन सुवाळ्यार. नमस्कार. हांव सगळे क्रिकेट मोगयांक हांगासर जमलेल्यांक सगळ्यांक तुमकां आतुरतेन तुमी हे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनीच्या हेका रावल्या बद्दल तुमकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी पयले सुवातेर जेन्ना सेमी फायनल सुरू जावपाची आसली तेन्ना सगळे जे एटमॉस्फियर आसले ते सगळे चेंज जाल्ले आनी हांव घरा वयतालो की आतां पावस लागता काय मागीर पावस लागता. पूण येताना हांव खेणीर पावलो आनी थंय हांवें देवाक एक रिक्वेस्ट केली आमच्या सत्पुरुशाक. आनी जो आमी हो टोर्नामेंट खेंडीर बॉयज हो खोर्नीच्या नांवान आमी जो घडोवन हाडला ताका हांवें उलो मारलो, हो तुज्या नांवान आमी हो टोर्नामेंट केल्लो आहा, हो तुका जर जावो आनी घडोवन घेवपाचो आहा जाल्यार तुवें हो घडोवन हाडपाचो. आनी देवान आमचें आयकलेलें आहा आनी हो बऱ्या भशेन टोर्नामेंट जाल्लो आहा. त्या बद्दल हांव सगळ्यांक तुमकां देवाकूय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमचो चड टायम घेयना, सगळ्या लोकांनी हांगासर सगळ्या मोरजेच्या लोकांन सपोर्ट केलो. तसोच जे स्पॉन्सरर आहा तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की जेणे जेणे हो टोर्नामेंट घडोवन हाडपाक येदो व्हडलो आमकां सपोर्ट केल्लो तांकां म्हाजे मित्र बाब प्रकाश शिरोडकर, तशेंच स्वप्नील, अमित, मुकेश, सतीश शेटगांवकर सगळ्यांची नांवां घेयना. आनी तशेंच मन्नू गोसावी जेणी ही येदी व्हडली खेळपट्टी तयार केली